Navy is not bothered about the citizens of Vasco. Navy has been behaving like an extra constitutional authority. We had meetings with our MLAs and our ministers, and our minister had arranged a meeting also with the Chief Secretary and Navy. Navy was so bad in that meeting, our Chief Secretary ultimately said, please don't pay lip service, we have to solve this matter up together. Now when the Chief Secretary speaks in such a manner, it is understood what Navy wants to do in Vasco. दाबोळी वाठारात घरां मोडपाचे मोहिमेक लागून भय पातळ्ळा. नौदळ विभाग आपल्याक जाय ते आनी जाता ते पद्दतीन करता. कितल्याशाच लोकांची घरां गेल्यात. वाठारात कसलेय काम करपाक लोक भियेतात. मुरगांव पालिकेन नौदळ विभागाच्या ऑफिसरां वांगडा बसका घेतली. कांयच फायदो जालो ना. पालिका वांगडी सांगतात. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. नेवीच्या हायट रिस्ट्रिक्शना खातीर दाबोलीम वाठारांत डिमोलिशन चालू आनी तशेंच चिखलीम पंचायत तशेंच बोगमालो पंचायतीन हेचेर निशेध मारलेलो आनी आयज ह्याच संदर्भान एक मुनिसिपालिटीन मिटींग आपयली कित्याक की तेंची नेवी जो त्रास जाता मुरमुगांव तालुकाच्या एरियेक ह्याच संदर्भान मुनिसिपालिटीकूय हेचो त्रास जावपाक लागलो आसा कित्याक की तेजे टॅक्स आहात बिल्डिंग्यो आहात तेजे खातीर टॅक्स ना तेजे ज्युडिशनाचे जे रेवेन्यू येवपाक जाय तो येना आनी ह्याच संदर्भान आयज मुनिसिपालिटीन एक मिटींग दवरलेली आनी ह्या मिटींगेन तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर डिस्कस केलें आनी डिस्कस करतना ह्या जे हायट रिस्ट्रिक्शना खातीर जे वास्कोकारांक जे त्रास जाता म्युनिसिपल ज्युडिशनान जे त्रास जाता ह्याच्या खातीरूय नेवी कडेन तेंच्यांनी आपले पॉयंट्स मांडलेले आसात. तेंच्यांनी हेचो निशेध मारलेलो आसा. तेंच्यांनी सांगलां की नेवी जी एक टायमार आमी आनी अजुनूय जे नेवीक हिरो म्हणून मानतात नेवीक एक रिस्पेक्ट करतात पूण सद्या वास्को वाठारांत मुरमुगांव वाठारांत आयज ते एक खंय तरी एनिमी कशें दिसपाक लागला अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा. तेंच्यांनी मागलां की गोवा गव्हर्मेंटान हेचेर खंय तरी कारवाई करची एक खंय तरी डिसिजन घेवचें आनी नेवीक एक ऑर्डर काडची जेणे करून हे जी घरां डिमोलिशन जातात जावं लोकांक त्रास जातात हे खंय तरी सॉल्व जावचें आनी नेवीचे आनी गोंयकारांचे एक बरें रिलेशन उरचें अशें तेंच्यांनी म्हटलां. So what we want Goa government is to issue a directive to local planning authorities to please issue the constructions where the Navy does not show that the project proponent is in violation of Aircraft Act. Once that is established, then they should be given the permissions. Let the Navy, if they so believe that it is very important about the 500 meters, let them go to the court. We'll see what the court has to say, because we are very confident that the court will always support the law and they will not deny the citizens the benefit of the law. The law is always for the benefit of citizens also, no? So Aircraft Act is a act that is prevailing since 1934, and the rules under Aircraft Act, the height restrictions are international restrictions. They are not Navy's restrictions. They are not Navy's calculations. So we ourselves know when we are in violation of Aircraft Act. So when we put an application before the Navy, we know very well that we will get it. हे जी ज्युडिशरी जंय वास्को किंवा मुरगांव आनी कोर्तालीम किंवा दाबोलीम किंवा तेंची एरिया पडटा पळय आमकां सगळ्यांक खंय तरी रिहेबिलिट करा आनी फूल एरिया तुमी घेयात होच आमी प्रश्न मांडलेलो आसा आनी कांय उपाय ना. सो आमचे रिलेशन बरें उरतले तेंचे कडेन अशें जावपाक जायना. आयज थोडे उलोवपाक लागले कश्मीर जेन्ना आर्मी अशें रावता पळय थंयसरले लोक येता तेंचे फातर मारता आनी ते कांय करूं शकना. हातून गन आसतना सुद्दां कांय करूं शकना. पूण आयज आमचे नरेंद्र भाई मोदीन फूल परमीट केल्लेलें आसा. कोणी दुश्मनांनी समज एक गुळी मारली जाल्यार तुमी 4 गुळयो मारा म्हणून अशें केलें तें फूल पावर्स दिल्लो आसा. म्हणून आयज थंयसर आमी खुश आहा सरकाराचेर की थंयसर ते डिफेन्साक आमी फूल म्हणजे ते कितें एक्शन करूं शकता. पूण हांगा अशें जाल्लें आसा की आमी दुश्मन काय जाल्लेले आसा. आमी कॉपरेट करता. आमचे एक कावन्सिलरान एक इशू काडलो तेजे कावन्सिलान तो गार्बेज कचरो आउट कंपाउंडाचे भायर तो काडपाक गेलो जाल्यार थंयसरले गन बी घेवन सगळे जाण तेका थंयसर अटॅक करपाक लागले आनी ते कचरो काडपाक दिवना. म्हणजे कचरो काय ते कित्याक भितर बारूद आसला कितें आहा काय. But what is happening is Navy is citing their own internal circulars. They are citing their own internal circulars and blocking everything. Today, Vasco, once upon a time, our municipality, we used to get revenue of 5 to 6 crores a year on municipal licenses. Today, we are not even at 50 lakhs. And that is only on the news because naval permissions are not coming. Airport is there. Airport is 4 kilometers away. But Navy is denying permissions to Vasco people also. For what reason? People are leaving Vasco and going. We are suffering. Our economy is suffering. Vasco is dying. And what is the Navy doing about it? They are least bothered. They are dying not because of the inaction. I mean inaction. I wouldn't say inaction, but the indifference of the Navy. Something has to be done. This was a right step. I congratulate our chairperson, municipality, for taking this call. पॉइंट हम नोट कर लिए हैं और बहुत जल्दी इस पर हम
अपना पढ़ लेके आएंगे। सेकंड राउंड ऑफ मीटिंग होगा इसका? बिल्कुल, क्यों नहीं होगा, जितना भी जितना हम जाके ऑफिस में बट ऑल द पॉइंट्स हैव बीन नोटेड बाय यू, राइट? बिल्कुल बिल्कुल मैं सब पॉइंट नोट करतो. म्युनिसिपालिटी जी आता आमची आसा आमकां टॅक्स मेळना काय मेळना ते खंय तरी मेळपाक जाय. तोय आमचे कितें आमकां आनी आधार खंयचोच ना. तुमकां खबर आहा आमची हालत कितली बेकार आहा ती. खंय ना खंय आतां आमी चालू केलेले असेसमेंटूय चालू आहा आनी IOCचेय चालू आहा, HPCL चालू आहा. आनी हेतून ते गोवा शिपयार्डूय येयले नाल्यार नेवी येयले जाल्यार आमची खंय तरी म्युनिसिपालिटी खंय स्थिर. Navy is not bothered about the citizens of Vasco. Navy has been behaving like an extra constitutional authority. We had meetings with our MLAs and our ministers, and our minister had arranged a meeting also with the chief secretary and Navy. Navy was so bad in that meeting. Our chief secretary ultimately said, please don't pay lip service. We have to solve this matter up together. Now, when the chief secretary speaks in such a manner, it is understood what Navy wants to do in Vasco. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आणि सानिका नागवेकर.